वो कॉन्फिडन्स डूब गया. इझी असं खंय इझी असं खंय बाई कितें पळयता तर. हॅलो गायस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टाईम जाल्लो आसा 5:45 आणि वेदर पळया तुम्ही काय बरो आणि व्यू पळया. बेस्ट दिसता सामको फाटल्यानच्यान. आता पावस पडटा बारीक बारीक, आवाज येता आसतलो तुमकां. सो मोठो पडटालो उदक, आता बारीक जाला. सो सामकें एनवायरमेंट बी सामकें बरें जालें, थंड सामकें. सो सकाळच्यान हांवें व्लॉग स्टार्ट करूना, बट ही सिनरी बी पळोवन म्हाका आतां मूड आयलो. व्लॉग म्हटलें स्टार्ट करुया म्हटलें. आतां कशें कंटिन्यू करतलें खबर ना. आनी काल दीदी आयले रावपाक, सो चिकन बी आसलें. सो चिकन जेवणाचें तरी कांय ना रेसिपी बी, कारण चिकन ऑलरेडी केल्लें. सो आयज हांवें चिकनूच खालें आनी करिशाक हुमण आसलें. आनी ह्या वेदराक सारकें चिकन बी बरें न्ही, खावपाक रूच येता सामकी. सो सारकें जालें म्हाजें, सामकें बेस्ट जालें चिकन. आनी आतां मॅगी भजी पाव बी खावपाचें सामको टायम वता. सो बरें जालें. आनी म्हाका न्ही एक पार्सल रिसीव जालें, म्हणल्यार ऑर्डर केल्लें हांवें. आनी तें पार्सल न्ही ऑलमोस्ट सगळ्यांगेर आसा. सो हांवें खूब जाणांगेर पळयलां. ते स्टोरेज कंटेनर ते कितें कितें दवरपाक मेळटा न्ही ते आतां एसेंबल करपाक जाय. आनी बरें जालें सकाळीं येवन तें, कारण आमची वाट तुमकां खबरूच आसा, हांवें खूब फावटी दाखयलें. सो तेमकां वयर हाडपाक मातसो त्रास जाता आसलें पावसान. सो सकाळीं पावस नासलो तेन्नाच आयलें तें, म्हणून बरें जालें रिसीव जालें म्हणून. सो आतां तें एसेंबल करपाक जाय. करिशाक सांगपाक जाय तें करपाक. तो आसा करीश, आयज संडे न्हू, सो आतां करीश आसा, बाबू आनी करीश आसा. सो तुमकां बी दाखयता हांव तें. सो कॉमन तें ऑलमोस्ट आसा सगळे कडेन, बट दाखयता तुमकां हांव कलर बी. आतां एसेंबल करता आनी मेवळ्या मागीर आमी. हें आसा तें पार्सल जें हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही तें. सो आतां तें एसेंबल करपाक जाय. आनी हो सामको एक्सायटेड आसा कृष्ण, तोच करता म्हणटा आतां. तूं करता? हय ना, हाय म्हण, हाय म्हण. डान्स करून दाखय, डान्स. डान्सर बी जाला तो आतां. डान्स कर म्हटल्यार डान्स बी करता. आनी आतां करीश एसेंबल करतलो. हे पळय हे तें हांवें सांगलेलें तें. सो व्हायट कलर आसा हे ड्रॉईंग आसा तें. आनी आमी केलो तें ऑर्डर ब्लॅक कलर, बिकॉज हांगा न्ही सामको धूल भरपूर. सो तें म्हाका परत परत म्हटल्यार क्लीन करपाक पडटलें. सो हांवें करिशाक म्हटलें ब्लॅकूच कर म्हणून. सो तेंच बरें पडटलें न्ही म्हणून. सो आतां करतलो तो. सो लेट्स स्टार्ट. इन्स्ट्रक्शन रीड केला? ओके. सामको ओवर कॉन्फिडन्स. इझी आसा तो. इंजिनियर आमचो, आनी हो आमचो मिनी इंजिनियर. पांय फुडें काड बाबू, पांय फुडें काडून बस. आनी दुसरो पांयो काड, तो पांयो काड फुडें, फुडें काड. तशें बसना, पांय फुडें काड. खंय रे हो पांयो पळय, फुडें काड. कसलो मटेरियल रे तो, खबर आसा? प्लास्टीक आहा? प्लास्टीक न्ही, प्लास्टीक मटेरियल. ऑलमोस्ट खूब जाणांगेर पळयलां हांवें हें न्ही रे. खूब जाणांनी ऑर्डर केला हे. तुवें पळोवना? तूं खंय पळयता, तूं खंय गेला कोणागेर पळोवपाक? हांवें व्लॉगान बी सगळ्यांक पळयलां. हय, व्हायट कलर आसता ते, व्हायट कलर. बट हांगासर कोता येना व्हायट. एक्स्ट्रा काम म्हाका मागीर. स्क्रू ना ताका? मॅग्नेटीक. बाबू हांगा यो. तो फुडें आपूण करपाक. ऑफर आसली रे, ऑफर आसली. 1500. कितके आसले तर? 3000. पूण ते दाखयतात तशें ते. दी डॅडीक दी, डॅडी दी, डॅडीक दी मरे. एक हे आसा स्टोरेज ते बाबूक मागीर. तो पळय आपूण इंजिनियर जाला. यो हांगा यो, यो मम्मा यो, यो. ते काडिना तशें.
सो इझी आहा दिसता ते जॉईन करपाक न्ही रे. म्हणून सामकें कॉन्फिडन्सान सांगलेलें. तो काडटा तो काय काडपाक दिवपा ना. हो काय करपाक दिना तेका कनेक्ट बी करपाकूच दिना. तो आपूण करपाक वयता. यो हांगा यो. सो आयज संडे आमचो हो एसेंबल करपाचो आनी भोंवपाक बी वचोना आयज. आनी पावस पडटा काय जाता भायर वचपाक अशें सुशेगाद बसप अशें घरात. सो हें एक बरें जालें आनी आयजूच संडेकूच ऑर्डर आयली म्हणून बरें जालें. सो हें आतां तो करतलो रोखडें जातलें तें. हें आसा खंय इजी आसा खंय. सो आतां पळोवपाक जाय मागीर तितून कितें कितें दवरपाक जाय तें. यो असो यो. ओवर कॉन्फिडन्स डूब गया. इजी आसा खंय इजी आसा खंय. मागीर कितें पळयता तर हे बाई एक केलें तेणी. ओपन कर रे तें जाता मरे खंय रे. सारकें कर तशेंच मरते सारकें. अजून जावना करून आनी हो म्हाजे मदींच बंद केली व्हिडिओ आनी आतां परत थंय गेलो. हांगासर रावना म्हाजे कडेन कसोच ते काडपाक वयता. आयज जावपाना दिसता तें. जातलें रे आयज कळ्ळी टॅक्नीक. सकयल लावून जालें आनी तें खंय रे ओपन करपाचें. ओपन करपाचें खंय रे. यो मरे तूं म्हाजे कडेन रावना कसोच. हांगा येयल्यार सुद्दां व्हिडिओ बंद करता म्हाजी. आतां ताका सगळें खबर आहा कशें स्टार्ट आनी कशी बंद करपा ती व्हिडिओ बीन. असो बाबा आतां बॉक्सा कडेन गेलो खेळोनी तितूनच. पयस घे पळय बॉक्स घे. बॉल घाल पळय बॉल. अब घे बॉक्सान घाल पळय असो पळय. अब गेलो पळय बॉक्सान. चल काड बॉल काड चल बॉक्साचो. ताका असो बिजी दवरपाक पडटा. आनी सकले का लावन मरे सकले का. आनी कितें सांगू शकता तूं आमच्या व्हिवर्साक. ऑर्डर कर म्हणून कम्फर्टेबल आहा. कितके कलर आसले तितून तेका लायन सकयल. सो आयज तुमकां आमचो व्लॉग एसेंब्लिंग व्लॉग पळोवपाक मेळटलो. खंय म्हाका भोंवपाक बी व्हरोना करिशान. कित्याक व्हरोना रे भोंवपाक कित्याक व्हरोना. आतां सदां पावस पडटलो मागीर पळय हो पळयलो परत व्हिडिओ बंद करपाक. असो बॉल काड चल चल बॉल काड चल. बॉल रे बॉल खंय. ऑलमोस्ट जावपाक आयले आमचे. कितके आसा रे ते सेक्शन 6. हो पळय तो दिता काडून. बॉल रे बॉल घाल. कृष्णा हो आमचो एंटरटेनर. बॉल रे तुका खंयचो जाय. आ बॉल दी रे ताका. घे बॉल. हात बेकार रावन तो कितें जाल्यार कितें करीत आसता. पळय तितून घालता तो बॉल. तो तुका जाय सेक्शन. हय तुका खंयचो जाय बास्केटबॉल. पोना घाल पळय पोना आसा पळय सकयल सकयल घाल. दाखय रे ताका सकयल घालपाक. घाल बॉल घाल. आता कळ्ळें ताका. आमी कपल गेम करूच ना मरे. आसा म्हाजे कडेन तुका टायम आसना करपाक. आयज आशिल्ले ते सकाळच्यान आनी 2 उरल्या. कृष्णा आयस दाखय रे आयस. ते आयस न्ही रे
मम्मान खंय शिकयलें तुका ते हेर आयस दाखय सारकें सारकें दाखय. सो ऑलमोस्ट आमचें जावपाक आयलें. बरें लांब आसा सामकें, हायट बरी आसा आनी आतां इतके ऑप्शन आयले जाणा. आनी हांव ते इंस्टाग्रामार रिल्स बी पळयता ते मागीर लिंक येता न्ही, लिंक हें करपाचें तिंकां मेसेज धाडपाची. हांव वयस हांवें थोडे पळोवन दवरुना, इतके इजी पडटा ना. आनी अशें कंटेनर बी हाडले म्हणटा बरें जाता. आनी आमच्या बेडरुमार बी सामकें हें नासलें, कितें म्हणटा ते सेक्शन्स बी नासली दवरपाक बी कांय. सो हांवें सगळें म्हाजें आरमारीन दवरलें. सो हें हांवें ऑर्डर करया म्हटलें. सो आतां बरें पडटलें बाबूक बी सेपरेट. ते बाबूचे बी कपडे बी भरपूर जाता न्ही, सो ताका लागून ते बाबू स्टोरेज मातशी बरी आसा, खोल आसा. सो बाबूचे बी घालपाक मेळ्ळें, आमचे बी घालपाक मेळ्ळें. हायट बी बरी आसा. सो डेप्थ आनी हायट म्हणटा पळय ती बरी आसा. सो बरें जालें ऑर्डर करून. सो इफ सपोज हें आतां बरें पडलें न्ही आमकां जाल्यार मागीर आनीक ऑर्डर करपाचें सकयलू बी. आनी म्हाजें खूब हांवें कार्टान एड टू कार्ट करून दवरला कितें कितें किचनान म्हूण मागीर बाथरुमान म्हूण सगळें अशें कितें आतां न्ही. म्हाका आतां अशें दिसता की इल्ली हांवें आतां एक आयटम घेवपाचो आनी कितें एफोर्डेबल आसा न्ही तें करपाक जाय म्हणून बरें पडटा. जाल्यार तें सगळें मॅसी जाता मागीर, आमचो रूम बी सगळो मॅसी बी जाता मागीर. जाल्यार अशे कपडे काडचेच पडटा न्ही डेली युजाक, बाबूक लागून आमकां लागून. आनी ते परत आरमार ओपन करता म्हटल्यार ते आरमारीचे सगळे सकयल पडटा. सो नेवे कपडे सुद्दां पिड्ड्यार जाता मागीर परत सकयल पडटा. आयन बी केल्ले आसता ते सुद्दां. सो आतां कितें पळोवपाक जाय म्हाका. चडूय एक्स्ट्रा ऑर्डर करपाना, कारण मागीर तो रूम मागीर फूल भरलेले भशेन जाता न्ही. सो कितें गरज पडटा पळय तीच हाडपाचें कितें. सो हांवें एड टू कार्ट करून दवरला. आतां पावसान पूण मातशें भंय तेंकां चडपाक लागून, जाल्यार ते मागीर सकयल यो म्हणटा. आनी तो सकयल न्ही आमचे डॉग्स बी आसा, कुत्रे बी भरपूर आसता. सो तो म्हणटा आमचे पार्सल बी व्हरत म्हणटा ते कुत्रे बी. सो तुमी अर्दे वाटे तुमी सकयल यो म्हणपाक लागलो तो. हांवें म्हटलें हांव अर्दे वाटे येता, तूं अर्दे वाटे यो म्हटलें, तशें जालें. सो अशें करून सांगलेलें हांवें ताका. आनी खरेंच कुत्रे आसा थंय सकयल भरपूर. आनी तेंचे पार्सल बी कोणी येयले जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम न्हू म्हणून. सो आतां जालें, तुमकां दाखयता फायनल लूक. जोक जालो करिशाचो. सांग कितें जालें तें. हांव बरें व्हिडिओ ऑन केला, आतां फायनल लूक दाखयतलें म्हणून. कितें जालें सांग. खंयचे उलटे. फर्स्ट आसा तेच उलटे जाला. काडपाक पडले न्ही ते सगळे. बॉल घाल रे तितू, बॉल घाल घाल घे बॉल घाल. हा तुझं बॉल तितून, हा तुझे सामान तितून घाल सगळे. हा ओय काढ बॉल काढ तो. हा घाल तितून घाल, तू घाल बॉल घाल. ते काढ ना, कर सारखे कर. हे पळया असे फूल काडपाक पडले. आतां फूल काडपाक पडले सोका. हो पळय कसो रावना, हेका धरला हांवें आतां. गेलो बॉल सायडी मारता काडून. घे ते बॅन करतलो तूं. सो गायज हे पळया फायनल लूक. आनी हे न्ही कांय पेड प्रमोशन बी ना, जस्ट म्हाका आवडलो हो प्रोडक्ट. कारण न्ही आवडलो कित्याक ते बी सांगता. हायट पळोवपाक तुमी शकता कितकी हायट आसा ती. प्लस डेप्थ बी तुमकां दाखयता हांव. पळया एक हात जाता फूल, इतकी व्हडली डेप्थ आसा. सो इफ कोणागेर अशें स्मॉल स्पेस आसा आनी सामान खूब आसा जाल्यार हे खूब बरें. कारण तेजी वीथ चड ना न्ही, फक्त हायटूच आसा. सो खंय दवरपाकूय बी बरें. आनी म्हाका खबर आसा खूब जाणांगेर आसा हें ऑलरेडी, बट हांवें म्हटलें अशें कोण आसतले जेंकां खबर बी नासतलें. सो इफ तुमकां खबर ना जाल्यार प्लीज तुमी ऑर्डर करपाक शकता. आनी हें कांय पेड प्रमोशन न्ही, बट हांव लिंक हें तुमकां एडअप करता म्हाज्या ब्लॉगान. आयच्या ब्लॉगान हें लिंक एडअप करता. सो तुमकां जाय न्ही जाल्यार प्लीज तुमी ऑर्डर करपाक शकता. खूब बरें आसा आनी इजी टू कॅरी. आनी ट्रान्सपोर्ट सुद्दां करपाक बरें, दुसरे रुमान सुद्दां दवरपाक. कारण तें प्लास्टीक न्हू. हें पळया जाय तशें तुमकां व्हरपाक मेळटा तुमकां जाय थंय. सो बरें आसा, आवडलें. सो अशें दिसता की बरें डिसिजन. आनी व्हायट कलरान बी आसा आनी ब्लॅक कलरान बी आसा. सो आमी ब्लॅकूच घेतलें, व्हायट नाका म्हटलें.
सो अशें तरेन आसा आनी एसेंबल करपाक सुद्दां इजी. सो करिशान केलें एसेंबल. फक्त मॅग्नेट आसा तेका, अशी मॅग्नेट आसा हांगा. सो मॅग्नेटींग ते अशें कनेक्ट जाता. सो अशें ओपन करून ते अशें भितर घालपाचें. सो बरें आसा. सो आवडलो आमकां प्रोडक्ट. सो हे सांगूनच हांव म्हाजो ब्लॉग एंड करता. सो मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.